नमस्कार आनी येवकार तुमकां गोवा 365च्या उत्सव ह्या कार्यावळीन. आयचो उत्सव जावन आसा श्री शांतादुर्गा फातर्पेकरणीची जात्रा आनी श्रीदेव ब्राह्मण पैरा मय ह्याचो 24वो वर्धापन दीस. गेल्या 11 तारखेक ते 15 तारखे मेरेन हो 4 दीस चलपी श्री शांतादुर्गा फातर्पेकरणीचो जात्रेक भाविकांची अफाट गर्दी आसली. ह्या कारणान दुकानां खूब पळोवपाक मेळटा. त्याच प्रमाणे लोकांची जेवणाची सोय, पाणी, वीज, पार्किंग हाची सोय करची पडटा. ह्या जात्रेक विशेष म्हटल्यार रथयात्रा पळोवपाक खूब गर्दी जाता. त्या खातीर पोलीस, ट्रॅफिक पोलीस, फायर ब्रिगेड तैनात करचे पडटा. ह्या वर्सा हांच्या सहकार्यान आनी देवाच्या आशिर्वादान ही जात्रा बरी जाली. देवीचो 4 दीस चलपी उत्सव 4 दिसूय भाविकांची गर्दी जाता. सकाळीं देवीची पुजा, त्यानंतर चांदीच्या रथान तिची मिरवणूक आनी पालखी मिरवणूक जाता. दुसऱ्या दिसा लाल रथान तिची मिरवणूक काडटा. तिसऱ्या दिसा घोड्याच्या रथान तिची मिरवणूक काडटा आनी चवथ्या दिसा महारथ. अशा 4 दीस चलपी उत्सवाक भाविकांची गर्दी आसता.
दीस चालू जातली. 11 तारखेर स्टार्ट जाल्ली, 11 जानेवारी. आणि आज सकाळी महाराज वडल्या नंतर देवीची जात्रेची सांगता जाली. असो 4 दीस कार्यक्रम आसलो. 4 दीस भाविकांक आमी सगळी वेवस्था केल्ली. पार्किंगची वेवस्था केल्ली, जेवणाची वेवस्था केल्ली. आनीक कोण कोण हेल्प केली तुका ह्या आमकां जात्रेक आमच्या महाजनांनी भाविकांनी भरपूर हेल्प केलें. आमची बाकीची कमिटी सपोर्ट केलो. पोलीस, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, वॉटर सप्लाय, फायर ब्रिगेड यांनी भरपूर हेल्प केलें. सो जात्रा कशी जाली तुमच्या? जात्रा आमची बरी जाली. खूब भावीक आयिल्ले. सो इतली गर्दी आनी तुमी भाविकांची जेवणाची वेवस्था कशी केली? जेवणा वेवस्था आमची महाजन आय तेमी आमकां भरपूर सपोर्ट केलो. ते लोकांक सर्वीस करपाक वाडपाक भाविकांनी थोड्यांनी सपोर्ट केलो. अशें करून ही जात्रा आज काबार जाली. पावणी केन्ना सर? पावणी 16, 17, 18, 19 हे 4 दीस पावणी आसतली. हांव भाविकाडे मागता की आमचे पावणे येवचे. अर्पण केल्ले लोकांक भाविकांनी अर्पण केल्ले वस्तूचे ऑक्शन जातले. त्या ऑक्शनाक भाविकांनी मोठ्या संख्येन प्रेजेंट रावचे. श्रीदेव ब्राह्मण पैरा मये हाचो 24वा वर्धापन दीस 5 दीस ह्या कार्यावळींनी मनयलो. ह्या देवाची आख्यायिका अशें सांगता की जाणटे लोक आपली गोरवां घेवन हांगा येताले, हांगा बसताले, ह्या खडपा कडेन दिवो लायताले आनी वताले. एकदां रोग आयलो. सगळीं गोरवां कडेन हो रोग पाताळ्ळो आनी गोरवां मरपाक लागलीं. तेन्ना खंय देवा कडेन गाराणें घातलें आनी ह्या रोगा पासून सुटका जाली. तेन्नाच्यान ह्या देवाची प्रचिती वाडली. तर आयकुया त्यांच्या भक्ता कडसून जास्त म्हायती. ब्राह्मणेश्वर देवाच्या कृपेन सगळ्या अनन्य भक्त हांगासर येवन आपली सेवा बजावता आणि प्रत्येकाची ह्या इच्छा आसता त्यो हांगा येयल्या उपरांत परिपूर्ण जाता. अशें हे आमच्या देवदेवतांचो आशिर्वाद, ब्राह्मणेश्वराचो आशिर्वाद हे समस्त गोमंतकीयांचेर मेळटा. आनी आयज अनन्य भावनेन सगळे गोमंतकीय लोक जनता आनी आमचे भावीक भक्त ह्या स्थळाचेर येवन देवा कडेन प्रार्थना करता. आयज ह्या दिसाच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी 5 दीस हो चलणारो हो वेगवेगळे कार्यक्रमांनी चलणारा हो कार्यक्रम आयज हांगासर सुरवात जाल्ली आसा. ह्या दिसा देवा कडेन मागता सगळ्या ह्या गांवांत, ह्या माया ग्रामांत सगळ्यांक सूख शांती समाधान दवरचें. तशें प्रत्येकाच्यो इच्छित मनोकामना पूर्ण जावच्यो. एके वटेनसून हांगासून ब्राह्मणेश्वर देव जो आमचो शिमेचेर आसा, तसोच त्या भागांतसून गेले जाल्यार आमचे तळेकार आसा, वंडेकार आसा. हे दोनूय वजनी अशे महापुरुश जे देव हांगासर बसलेले आहा, हे सगळ्यांचे साक्षात रक्षण करपाक सगळे फुडें करतात. आनी आमच्या देगेक आसलेली देवी लयराई ह्या सगळ्या समस्त देवांचे आशिर्वाद ह्या ग्रामाचेर उरतले अशें अपेक्षा करता. देव बरें.
आज ह्या 5 दिसाचे 5 तरेचे 5 आज नवचिंदी, फाल्यां सांस्कृतिक कार्यक्रम, परवा नाटक, गाडयेकारांची जी आमचे ट्रक मालक आसा त्यांची पुजा आसतली. त्या भायर महिला मंडळ आसा, 1-2 महिला मंडळ आमची पैरातली, त्यांची नाटकां आसतली. आमकां परिस्थित ह्या ब्राह्मण देवस्थान आसा जवळ जवळ आयज 24 वर्सां पूर्ण जाली. 24वें वर्धापन दिनाक आयचा जी आमची कमिटी आसा ती सहकार्य लोकांचे सहकार्यान ब्राह्मण देवस्थान ह्या येदे व्हडलें भव्य आयज ब्राह्मण देवस्थान आसा. सगळ्यांक जो आयज वाडदिवसाचे तांकां सगळ्यांक पयलीं उर्मित परबी, तशेंच हे येदे व्हडलें देवस्थान चलोवपाक आमकां सगळ्यांचो हातभार आसा. जे भक्त आमचे जे आज पर्यंत हांगा पूर्ण जी इच्छा पूर्ण मान्य कितें मानता देवा कडेन ती इच्छा अवश्य पूर्ण जाता. त्या कारणान जो भायले लोक आमकां जवळ लयराई आसा, लयराईचे देखीक आमचो ब्राह्मण देवस्थान जे शिमेर आसा तेन्ना ह्या ब्राह्मण देवस्थानाच्या तितून लयराईच्या आनी हेज्या स्थानासून लोक हांगा भरपूर भावीक भरपूर येता. तेन्ना वार्षिक प्रमाणे जी आमची 5 दिसा उत्सव आसा तो वार्षिक घडलेलो आसा. हांगा आसा ते ब्राह्मण देवस्थाना कडेन सगळे लोकांनी एकी कडेन येवन एक दिंडी बिंडी किंवा कसले श्रम करून श्रमदान करून एक देवूळ बांदपाचें बारीकलें जावं कशें जावं अशें ठरयलें. आनी त्या प्रमाणे सगळे लोक एकी कडेन जावन मिटींग जाली आनी मिटिंगेन अशें ठरयलें की आमच्या गांवांत आमी एक आमचे अशें हक्काचें अशें देवूळ बांदया. आनी त्या प्रमाणे प्रसाद बिसाद घेतल्या नंतर जाणट्यांनी सुद्दां संमती दाखयली. परिसरांचे शिरगांवचे लोक पर्जुवेचे लोकांनी सांगिल्लें की एकदम बरी गोश्ट आसा, तुमी फुडें सरा, आमचो सहकार्य आसतलें, देणगी रुपान आसतलें, कामाच्या रुपान आसतलें. आनी अशा तरेन आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे हांगा चौगुले शिप बिल्डींग यार्ड आसलें. तो शिप बिल्डींग यार्डाचे जे कामगार आसले तेंच्यांनी सुद्दां आमकां प्रोत्साहन दिलें की तुमी फुडें सरात, आमी फाटोफाट आसतली. आनी अशा तरेन पाया भरणी केली. मोठे मोठे दानवीर आसा तेंच्यांनी दानूय दिलें. आनी जेणे जेणे आयकलें, जेणे जेका जेका कळ्ळें तेणी स्वखुशीन हांगा दान हाडून दिलें. अशा तरेन हे भव्य दिव्य अशें देवूळ आमी बांदलें. आनी हेका प्रत्येकाचें सहकार्य आसा. जात पात आमी पळोवंक ना, कोणी कोणी जे कितें क्वेश्चन दिलें तें घेतलें आनी अशा तरेन हें देवूळ उबें जालें. पूण ही देवळा फाटलें आख्यायिका म्हणजे हांगा लोकांक जे दिवो लावपाक जनरली बायलां येतालीं आनी तांकां बरें बरें अनुभुती येताली, साक्षात्कार जातालो. आनी अशा तरेन हें कथन जाल्या नंतर आनी जाणटे सांगताले की गांवांत जेन्ना संकटां येतालीं, गोरवांक लागण जावन मरप किंवा एकदां पटकी रोग येयल्लो तो आख्ख्या गोंयांत पसरलेलो, पूण मया भितर पयरान सरोंक ना. कारण हांगा तेंच्यांनी गाराणें घातलें, देवा आमकां सांबाळ, आमी तुजी सेवा कितें करपाची तितून कुचराई करचें ना. आनी अशा तरेन नवस केल्या नंतर पयरा गांवांक स्पर्श सुद्दां करूंक ना. आनी हेचो उल्लेख एक 500 वर्सां पयलीं खरोच हांगा प्लेग येयल्लो अशें म्हणटात. तर अशा तरेन हो देव तरेतरेन पावलो. कोणाचें संकटां येयलीं, कोण आनी कितें जालें किंवा कोणाची नवस आसलो किंवा कोणाक भुरगीं ना, ही सुद्दां हांगासून चमत्कारान जाल्लें आसा. आनी अशा तरेन लोकांनी ही सगळी अनुभुती घेतली आनी बऱ्या तरेन हें देवूळ जाल्लें आसा. आनी लास्ट इयर ब्युटिफिकेशन अशें जाल्लें आसा आनी बऱ्यापैकी ट्युरिस्ट स्पॉट असो हो जाल्लो आसा. हांगा स्पंदना मेळटा त्या दृश्टीन त्या भावीक हितून जर हांगा येवन ओग्गी रावात सांजो बिनचो तर बरे तरेन एक स्फूर्ती येता, एक संवेदना मेळटा. आनी एक वैशिश्ट्य म्हणजे आमचो पयरा ल्हान गांव म्हणटात पूण 52 आरती हांगा जातात. प्रत्येक सोमार हांगा वाजयतात. परत त्या नंतर आमी मातशी प्रगती केली आनी मारुतीचें देवूळ केलें. त्या मारुतीच्या देवळांनी शेनवारची आरती जाता. अशा तरेन तो हो ल्हान गांव उडोवंक ना, तर आमचें नांव बरे तरेन प्रसिद्ध जालां. ब्राह्मणेश्वर देवस्थानाक जेंकां जेंकां कार्यक्रमाची म्हायती मेळटा ते लगेच धांवन येतात आनी डोनेशन दिता किंवा जे
क्वेश्चन तेंचे कडेन कितें जाता तें तर बरें तरेन करता. आनी सर तुमी सुद्दां एक अनुभूती घेवपाची, एक आर्थीक तुमी हजर रावन पळोवपाचें की कितें एक स्वर्ण अशी अनुभूती येता ती घेवपाची. आनी अशा तरेन हो कार्यक्रम जो आहा जो थरयल्लो आहा 5 दीस तो बऱ्या तरेन जावचो. सगळ्यांचे अंदाज हे देवस्थान कितली वर्सां आसतली अंदाज 500-600 वर्सां पयलीं आहा. कारण एक आमकां इतिहास पळयतना उरलो की हो जो खोर्जुवें फोर्ट आसा तो 500 वर्सां पयलींचो. ते खोर्जुवेचो फोर्ट अभ्यास करता करता अशें म्हणलें की त्या वक्तार प्लेग येयल्लो आनी त्या वक्तार प्लेग येयल्लो म्हणजे एक 500 वर्सां 600 वर्सां पयलीं आसलें. हांगा जंगल कशें आहलें आनी लोक येवपाक म्हणजे वाघ सुद्दां आसताले आनी बरी नदी कशी आहली म्हणजे तळें आसलें. तळें आतां तें बुजयलां. आनी एक चमत्कार सांगता, हे फोडपाक चौगुले कंपनीन भरपूर ट्राय केली. 1954 तेंच्यांनी मायनींग एक्टिविटी चालू केली. पूण हे आनी हें मदींचशें अशें कित्याक विचित्र अशें व्हडलो खडक कसो तांकां दिसलो. पूण ही पवित्र शिला ती तांकां पळोवपाक जमली ना. हालीं 2-4 वर्सां पयलीं रेल्वे कॉन्ट्रॅक्टर येयले आनी हांगा रातचे पियोन बियोन मस्ती केली तेंच्यांनी. पूण तांकां रातची कितें ती अशी अनुभूती येयली की ती कामूच सोडून गेलें. अशें ही जागृत देवस्थान तुमी सुद्दां सगळ्यांक मॅसेज दिवचो की हांगा जागृत देवस्थानाक येवन आपले मनोकामना पूर्ण करून घेवची. धन्यवाद. आता ज्याप्रमाणे सांगला त्याप्रमाणे हे देवस्थान खूप जुने, जवळजवळ 500 वर्सां पयलींचें देवस्थान. हांगसर हांगासर शिळा जी आहा ती शिळेरुपीन हें देवस्थान आसलें. लोक सांजच्या टायमार येवन हांगासर दिवो लायतालो, देववाद करताले आनी गांवच्या लोकांक हांगासर येयल्या उपरांत वेगळो एक अनुभव येता. ताका लागून गांवच्या लोकांनी ठरयलें की हांगासर देवस्थान उबें करचें आनी सगळ्यांच्या संमतीन सगळ्यांच्या श्रमदानान हांगासर देवस्थान उबें जालें. आनी ज्या टायमार हांव अध्यक्ष आसलो किंवा अशोक नावेलकरचे अध्यक्ष आसले त्या टायमार आमी ठरयलें की देवस्थानान जर देवस्थानाचो वाठार जो आहा तो जर बरे तरेन सुदार करपाची जर जाली जाल्यार आमकां जे दाते आहात तेंचे वचून मदत घेवची पडटली. आनी त्या दृश्टीन आमी आमच्या परीन मदत घेवपाचो प्रयत्न केलो. आमी विविध ठिकाणार भोंवले, मोठमोठ्या दानगिरां कडेन गेले आनी आमकां तेंच्यांनी निराश केलें ना. तेंच्यांनी आमकां मोठ्यो मोठ्यो देणग्यो दिल्यो आनी तेंच्या सहकार्याक तेंच्या मदतीन तेंच्यांनी जे दान दिलें त्या दानाच्या मदतीन आनी गांवच्या लोकांनी जे एकत्र येवन मदत केली त्या सगळ्यांच्या प्रयत्नान हें येदें व्हडलें देवस्थान उबें केलें आमी. हें देवस्थान उबें जाल्या उपरांत गांवच्या लोकांक आनी महाजनांक अशें दिसून येयलें की जवळपास हांगासर मारुतीचें देवस्थान ना आनी मारुतीचें देवस्थान शेनवाराक जर प्रार्थना करतले किंवा देवाक तेल घालूंक वयतले जाल्यार खूब पयस वयचें पडटा. म्हणून आमी देवा कडेन प्रसाद घेतलो आनी विचारलें की आमच्या गांवच्या नागरिकांच्या मनान भक्तांच्या मनान हांगासर श्री हनुमानाचें मंदीर करपाचो असो विचार आहा. तर देवान आमकां प्रसाद दिलो आनी प्रसाद दिल्या उपरांत आमी थोड्याच दिसांनी ह्या देवस्थानाच्या शेजारी जी देवस्थान आमी ल्हानशें उबें केल्लें आहा श्री हनुमानाचें मंदीर, त्या मंदिराच्या कामाक हात घातलो आनी हळू सगळ्यांनी दात्यांनी मदत केल्या कारणान तें मंदिरूय उबें जालें. आनी प्रत्येक वर्सा जसो हांगासर 5 दिसाचो वर्धापन दीस साजरो जाता तसोच हनुमान मंदिराचो वर्धापन दीस जाता, हनुमान जयंती जाता. आनी ह्या वर्सा आमी अशें ठरयलां, आमी म्हणजे सगळ्या गांवच्या लोकांनी आनी महाजन मंडळी कमिटी की ह्या वर्सासून हनुमान जयंती जी आहा त्या हनुमान जयंती दिसा गांवांत पालखी फिरोवपाची आनी त्या दृश्टीन पालखी तयार करपाक आमी दिल्ली आसा. लोकांनी त्या एका देणगी दिल्ली आसा आनी येता त्या हनुमान जयंतीच्या पयलीं ती पालखी आमी हाडटल्यो. तिचे जे धार्मीक विधी आहा ते धार्मीक विधी पूर्ण करतले आनी ती पालखी हनुमान जयंती दिसा सांजची सबंद गांवांत भोंवतली आनी अंदूच्यान प्रत्येक वर्सा ती पालखी सबंद गांवांत भोंवडोवपाची असो आमी निर्णय घेतलेलो आहा. आनी